बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसू. भाग्यवंत कुटुंबाक अर्गामी स्थिता जॉन रॉड्रिगस ह्या ते सभा गरजा इरद्या पासोत आज आमी मागताना देवाक अर्गां दिताना आज पयले पोटी जेजू कुमगारां तुमच्या अनुष सिक्वेरा हाचेय पासोत विशेष तरान मागया. आज तो जेजू थंय एकवटता, जेजू ताच्या काळजांत रास करता आनी तो आज जेजू थंय बदलाता आनी असलें बाग देव ताका आनी आमकां समेस्तांक फावो करूं दी म्हणून आमी मागया. आज पवित्र सभा भाग्यवंत कुटुंबाची परब फेस्त आचरण करता आनी हे भाग्यवंत कुटुंब आमच्या संवसारी कुटुंबाक एक देख जावन आसा. आमची कुटुंबां कशें भाग्यवंत करयेत म्हणलें जेजू मरी झुजे आमकां शिकयता. देवाच्या कुशेक खालतीमान त्या गायनी घालो देखून तें कुटुंब भाग्यवंत जालें. तांची देख घेवन आमची कुटुंबां बरी पवित्र आनी भाग्यवंत करूंक कृपा मागे. हें पवित्र बलिदान फावो रितीन बेटोमचे खातीर म्हणजे बादक आमचे काय वळखून घेवन बक्षाने मागे. सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सरपदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून दोनांत उसार वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून भगवंत सदांच समकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनती मन प्रार्थना मागता. सरपदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बक्षून आमकां ससनाच्या जिविताक पावोवं.
प्रार्थूया. देवा आमच्या सर्गींच्या बापा, पवित्र कुटुंबाचे देख घेवंक तुवें आमकां फावो केलें. ताचे सारकी आमी कुटुंबाचे सुगूण वाडोवन आनी प्रितीमोगाचो संबंद सांबाळून सर्गीन तुज्या घराच्या संतोशान सासणाचें इनाम भोगूंक पावा शंकर. हें आमी मागता आमच्या सुमयां तुज्या पता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो करो देव तुजे सोव्यान पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजभर चलयता सासणाच्या सासणान. सामुएलाच्या पहिल्या पुस्तकांतले वाचप. वेळ पावतच अण्णा गर्भस्थ जाली आनी दीस भरल्या उपरांत तिणें एका पुताक जल्म दिलो आनी ताका सामुएल म्हूण नांव दवरलें. कित्याक तिणें म्हळें, हांवें ताका सरस्वरा कडेन मागून घेतलो. एलकणा आपल्या सगळ्या कुटुंबा सवें सरस्वराक वार्षिक बाली भेटोवच्याक आनी आपली आंगोण फारीक करच्याक शिलोक गेलो. पूण हाण्णा गेली ना. तिणें आपल्या पतीक म्हळें, भुरग्याक पाणो सोडतस ताणें सरस्वरा मुखार प्रत्यक्ष जावच्याक आनी सदांच थंय रावच्याक हांव ताका घेवन वेतेली. ताचो पाणो सोडयताच तिणें आपणा सोबें 3 वर्सांचो एक पाडो, एक एपा पेट, एक सामड्या पतें भर दाकां सोरो घेवन ताका शिलोन सरस्वराच्या मंदिरा भितर व्हेलो. भुरगो तो व्हड ल्हानच आसलो. पाड्याची बाली भेटोवन जाल्या उपरांत ताणें भुरग्याक एलिशी व्हेलो आनी हाण्णान म्हळें, सायबा, तुज्या जिवाचो सपत सरस्वरा कडेन मागून करीत प्रार्थना करीत तुजे लागीं उबी आसलेली स्त्री हांवूच. ह्या भुरग्याक हांवें मागल्लो आनी सरस्वरान हांवें मागल्लें तें म्हाका फावो केलें. देखून हांवें ताका सरस्वराक भेटयलां. आपले जिणी भर तो सरस्वराक भेटयलेलो जातलो. आनी थंय तांणी सरस्वराक आराधन केलें. देवाचें उतार हें. तुझ्या घरांत रावतात ते मनीस कितले भागी. तुझ्या घरांत रावतात ते मनीस कितले भागी. सर्वेस्परा तळपरांच्या देवा, कितलो म्हाका मोग मैपास तुझ्या मंदिराचो. सर्वेस्पराच्या निवाच्या सांगरांत रावून मुजोत मोला लेता अत्रेकता. सगळो म्हजो जीव जिवन देवाची होकळी करता. तुझ्या घरांत रावतात ते मनीस कितले भागी. तुझ्या घरांत रावतात ते मनीस कितले भागी. तिसरा ते तुजी वाखाणी करीत आसात. तुका सादर करून घेतलेलो मनीस कितलो भागी. तुजे मंदीर चडपाची आशा ताच्या काळजांत वसता. तुझ्या घरांत रावतात ते मनीस कितले भागी. तळपराच्या सर्वेस्परा मुझे मागणे आय. जाकोबाच्या देवा मुझे विनवणे कांदी. देवा आमचे डाळ जावन असलेल्यांचेर नदर कर. तुवें मागलेल्या पळेपणान सांबाळ.
घरांत रावतात ते मोनेस कितले भागी. सांत पावलोन कोलेसगरांक बरयल्ल्या पत्रांतले वसा. भावा भयणीनो, देवान विंचून काडलेले तुमी पवित्र आनी ताका मोगाची, देखून कनमळ्याची, दयाळायाची, दिनपणाची, मोवाळायाची आनी सोंसणिकायेची काळीज तुमकां आसूंक जाय. एकामेकाक सोंसून व्हरा आनी एकामेकाक दुरसोंक कारण आसा तरी एकामेकाक बक्षिया. तुमी दितात ते बक्षणे सोम्यान तुमकां दिला त्या बक्षणा बरी जावं. पूण हे सर्वशे गुणप्रास चड तुमचे थंय आसूंक जाय. मोग हे शेगूण संपून करता आनी ते एकवटायता. क्रिस्ताचे समाधान तुमच्या काळजांनी रास करूं. एक कुडीचे सांदे तुमी जाल्ल्यान त्या समाधानान तुमकां आपोवणें मेळ्ळां. ह्या शिवाय उपकारी मनाची तुमी जाया. क्रिस्ताचे उतार तुमच्या काळजांनी उदंड भरून आसूं. खरे जणवायेन एकामेकाक शिकया आनी बुधबाळ सांगा. किर्तनांनी, गितांनी आनी आत्मीक काव्यांनी गायन करून तुमच्या काळजांत हांव देवाक अर्गां दिया. उतरान जावं कर्णेन जावं जें कितें तुमी करतात तें सकट सोम्या जेजूचे नांवीं करा. ताचे मारिफात देवा बापाक अर्गां दिया. पत्नीनो, तुमच्या पतीक काळजया. सोम्यातय तुमकां ते सहज जाल्ले. पतीनो, तुमच्या पतीनीचो मोग करा आनी ताका कठिणायेन चले नाकात. भुरग्यानो, सर्व संगतेनी तुमच्या वडिलांक काळजया. हे सोम्याक खरेंच मानता. बापायानो, तुमच्या भुरग्यांक बेश्टेंच चिडाय नाकात आनी ती बिजोड जावन कारण जायनाकात. देवाचें उतार हें. क्रिस्ताचे समाधान तुमच्या काळजांनी रास करूं. क्रिस्ताचे उतर तुमच्या काळजांनी उदंड भरून आसूं. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. म्हणजे सव्वे आसू मदेवा परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता ते ज्योतिष गेल्ल्या उपरांत सर्वेस्पराचो एक दूत जुजेक स्वप्नांत दिश्टीक पडोन म्हणालो, उठ बाळकाक आनी ताच्या आवयक घे आनी इजिप्ताक पळून वच. परत्यान हांव तुका सांगतलो त्या पर्यान थंयच राव. बाळकाचो जीव करचे खातीर हेरोदाची सोदना करच्यार आसा. जुजे तक्षण उठलो, आवय भुरग्याक घेवन राती इजिप्ता भायर सन गेलो आनी हेरोदीच्या मरणा पर्यान थंयच रावलो. अशें पूर्ण जालें प्रभाद्या मरिफात सर्वेस्परान म्हणलें तें. इजिप्तांत हांव म्हज्या पुताक हांवें आपोवन हाडलो. हेरोद मरता सर्वेस्पराचो दूत इजिप्तांत जुजेक स्वप्नांत दिश्टीक पडोवन सांगे लागलो, उठ बाळकाक आनी ताच्या आवयक घे आनी इस्रायेलाच्या गांवाक फाटीं वच. कित्याक भुरग्यांचो जीव काडूंक सोदतले ते आतां मरण पावल्या. जुजे उठलो आनी बाळकाक आनी ताच्या आवयक घेवन इस्रायेलाच्या गांवाक फाटीं आयलो. पूण हेरोदी उपरांत ताचो पूत आर्केलाव जुदेवाचो राय जाला म्हण आयकोन थंय वचूंक तो भियेलो. आनी एक स्वप्नांत ताका कळीत केल्ले प्रमाणे तो गलिलिया प्रांताक गेलो आनी थंय नजरेत नांवाच्या शहरांत वचून रावलो. अशें पूर्ण जालें प्रभाद्या मरिफात म्हणलें तें. ताका नजरेतगार म्हूण आपयताले. देवाचें उतर हें. जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो प्रत्येक जावं अनुश आनी ताच्या
वडिलां, आज आमी भाग्यवान कुटुंबाची परब आचरण करता आनी आयच्या दिसा आमी नियाळसो संदेश आसा आमची कुटुंबां देवाचें बिडार करे. आमची कुटुंबां देवाचें वा देवाची बिडारां करया. ही गरज देवाचे बिडार गी अनुश, ही गरज देवाचें बिडार गी, ही गरजेन देव आसा गी आसा, तो आसा म्हणटा. ही गरजेन देव आसा देवाचें बिडार. कित्याक कातोलीक कित्याक म्हळ्यार हांगासर अधिकृत रितीन देवाचें हजरपण आसा आनी आमकां देवाक भेटोवंक ताका मागोवंक ताका पळोवंक अवकाश करून दिता. कातोलीक भावार्थी आमी देवाचें बिडार गी, आमी देवाचें बिडार गी कितें म्हणटात? वय कित्याक कित्याक सांत पावलूस म्हणटा तुमी पवित्र आत्म्याची मंदिरां. आमकां तरी एक देवाच्या नांवान कितें दिलां? पवित्र स्नान दिलां आनी आमी खरेंच तरी एक देवाची बिडारां जाल्या. तो देव आमचे थंय जियेता आनी प्रत्येक जावन एवकारिस्तांत जेजूस आमच्या काळजांत येवन बिडार करता. देखून कशें इगर्जेंत एक ताबेर्नाकल आसा तशेंच कुमगार सेवल्ल्या हर एकल्याचें काळीज आनी जिवीत मोबायल ताबेर्नाकल हें फिक्स्ड ताबेर्नाकल जाल्यार आमी सक्कळ जेजूची मोबायल ताबेर्नाकलां सोलोवन वेची ताबेर्नाकलां एका जाग्यार येता आनी एका जाग्याक जेजूक व्हरून वेची ताबेर्नाकलां हें उडासान दवरूंक जाय. देखून आज अनुश जेजू तुज्या काळजांत येता आनी तूंय काळें जाताय. जेजूचें मोबायल ताबेर्नाकल जाताय. यू आर कॅरींग Jesus from here to your home, to your school, wherever you go, you carry Jesus. Okay? You become a mobile tabernacle of Jesus. Okay? की देखून हें उडासान दवरचें. देखून हर एक भावार्थी कातोलीक कुमगार सेवल्लो पवित्र स्नान घेतलो देवाचें हजरपण देवाचें बिडार जावन आसा. आमचें घर आमचें कुटाम देवाचें बिडार वयगी. आमचें कुटाम आमचें घर देवाचें बिडार वयगी वयगी न्हय. कितें म्हणटा? हां, आमचेंय घर आमचेंय कुटाम देवाचें बिडार. कित्याक म्हळ्यार त्या घरांत जी आमची कोण? आमी. आमकां कितें मेळ्ळां? पवित्र स्नान मेळ्ळां. आमकां कितें मेळ्ळां? कुमगार मेळ्ळा. कोण जियेता आमचे थंय? जेजू जियेता. देखून म्हजेंय घर देवाचें बिडार हें विसरोंक नजो. मस्तू जाणांक आमी चिंचे ही गरज मात देवाचें बिडार. ताका सेवल्लीं आमी पवित्र स्नान घेतिल्लीं आमी ताची बिडारां. देखून आमी वस्ती करचें. म्हजें घरय देवाचें बिडार म्हणलें मस्त पोवटी विसराता आनी तें विसराल्यार खंडी जावन जें कितें देवाच्या घरांत आसूंक नजो तें संगती येता. जर म्हजें घरय देवाचें बिडार म्हणून वळखल्यार देवाक सम्मान जाल्लें साल समकान बरें सगळ्यांक मेसवोवचें मानवोवचें साल समकन आमच्या जिवितांत आमकां पळोवंक मेळटलें. देखून आमी सर्व देवाचें बिडार म्हणलें सत आयची देवस्तुती आमकां परगडटा. देखून आमी सक्कड देवाक मोगाची. कित्याक तो आमचे थंय आमच्या कुटुंबांत जियेता. देव मनीस जावन जल्मल्लो ल्हान व्हड जाल्लो खंय? कुटुंबांत जुजे मरयेच्या घरांत देवाचो पूत जल्मल्लो ल्हान व्हड जाल्लो जियेल्लो एका कुटुंबांत. देखून एक कुटाम खरेंच देवाचें हजरपण जेजून जल्मोवन आनी जेजून आमच्या काळजांत येवन आमची कुटुंबां भाग्यवंत आनी पवित्र केल्यात. देखून आमकां ती जबाबदारी तें भाग्यवंत आनी पवित्र सांबाळूंक जबाबदारी आनी कायदो आसा म्हणलें आयचें देवाचें उतर आमकां परगडटा. पयले वर्स एल्काना आनी हन्नान
सामुएलाक सगळी जीन देवाचे सेवे खातीर एलिशाच्या हातांत समर्पिल्ले विशीं आमी आयकलें. किर्तनान देवाक विश्वासी रावलेली कुटुंबां सदांच संतोष भरीत आसतली. वा देवाचें हजरपण घरांत कुटुंबांत कोण वळखता ती कुटुंबां सदांच संतोष भरीत आसतली म्हण शिकय. दुसरें वचप सांजू हांव म्हणटा देवाची भुरगीं आमी देखून देवाच्या कुटुंबाचे सांदे देखून पवित्रत्म्याद्वारी देवा थंय एकवटून आसूंक देवाचो श्रेश्ठ उपादेश जी आमची आमकां व्हरती जबाबदारी आसा म्हणटा. देखून तो मोगाचो उपादेश आमी पाळतना देवाच्या मोगांत आमी एकवटता ती जबाबदारी आमकां आसा. कित्याक आमी समेस्त देवाची भुरगीं देवाच्या भुरग्यांक सहज जाल्लें बरें शेगुणी जिवीत जियोंक जाय म्हणून तो आमकां सगळ्यांक उडास करता. सुवार्ता मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो आमकां समेस्तांक जेजू आनी ताचें जिवीत आनी ताच्या बापयन आनी आवयन ताका वागयलेली रीत आनी देवाक विधेय जावन तांणी कुटुंबांत वागयलेली रीत देवाक विधेय जावन देवाचें साजरपण तांच्या कुटुंबांत केल्ल्या विशीं आमकां समजोनी दिता. देखून मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो जुजे मरी जेजू सदांच देवाच्या उतराक तांणी खालती मान घालो आनी देखून सगळें जिवीत तांणी देवाची खुशी जारी केली. तशें म्हळ्यार तांच्या जिवितांत आनी तांच्या कुटुंबांत देवाचें हजरपण वळखून तांणी देवाक तांचें जिवीत समर्पिलें भेटयलें शरणागत जालें. देखून तें कुटुंब पवित्र आनी भाग्यवंत जावंक पावलें. पूण मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो जेजूय जणवायेन आनी देवाक आनी पेल्याक मानवून वाडलो म्हणटा देवाचें उतर. कशें आवय बापूय देवाक मानवून ताची खुशी करून जियेली त्या कुटुंबांत वाडलेलो जेजूय देवाचीच खुशी करूंक फुडें वेता आनी तांकांय मानवून चलता म्हणलें आमकां शिकयता. पूण मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो देव आमचो बाप आमी ताची तेंपलां आनी आमी हर एकलोय देवाच्या पुताचें वस्ते बिडार म्हणलें सत आमी केन्नाच विसरानाय. देखून आज आमी आमची कुटुंबां भाग्यवंत करूंक कितें करया कशें भाग्यवंत करयेत बरी करयेत देवाक आनी पेल्याक मानता तसली करयेत म्हणलें समजूंक प्रयत्न करया. देखून पयलें कुटुंबांत देवाक पयलो जागो दिवया हेरांक उपरांतलो जागो आनी आमी आपणें निमाणो जागो घेवया. केन्ना देवाक पयलो जागो दुसरो जागो हेरांक म्हज्या कुटुंबांत आनी म्हाका हांव अकरेचो जागो घेता. तो व्हड मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो कुटुंब देवाचें हजरपण जाता आनी केन्ना असलो मनोभाव हर एकल्या थंय आसा हर एकल्या थंय आसा. म्हज्या घरान देव पयलो हेर म्हजी कुटुंबाची ताच्या उपरांत येता आनी हांव निमाणो जागो घेता म्हणलें खालतेपण आसा त्या कुटुंबांत समाधान संतोष शिवाय दुसरें कितेंच आसूंक साध्य ना. देखून हें सत आमी उडासान दवरया. देवाची खुशी जाणा जावया आनी ती जारी करया. देवाची खुशी जाणा जावया आनी जारी करया. आमी आसचें त्याच खातीर आमच्या कुटुंबांत जियोंचें देवाची खुशी आमी जारी करच्या खातीर. दुसऱ्यान सांगाता मागया सांगाता जेवया सांगाता उलोवया सांगाता खेळया सांगाता भोवया सांगाता सुखांत आनी दुखांत भागीदार जावया सांगाता रावया. हें कुटुंबाच्या वाडावळेक आनी संतोशाक भोव गरजेचें. देखून पयलें सांगाता मागया मागचें गरजेचें कुटुंबाक सकाळीं आनी सांजेर जिविताच्यो पयल्यो दिसाच्यो पयल्यो घडयो देवा समकार करशी जाय. दीस आखेर करून विशेवाक वेतानाय देवा सांगाता आमी वेळ करशी जाय. कित्याक न्हिदुल्लो हांव सकाळीं उठलां जाल्यारय तें देवाचेंच असर. कितलीं जाणां राती न्हिदिल्लीं सकाळीं उठना वा सकाळीं
उठोन कामां गेल्लीं सांजेर पाटी घरा येना पूण देवान आमकां आनी एक दीस दिला कामाक भायरसून गेल्ल्या पैनार गेल्ल्या आमकां परत सुरक्षीत घरा पाटी हाडलां हाका आमी उपकारी मनान देवाक अर्गां दिसय आमचें पालन पोशण रक्षण आमी करचें न्हय तें देवान करचें देखून असलें उपकारी मन दाखोवन देवा सांगाता मागण्यांत वेळ करसूंचें ल्हान प्रायरच भुरग्यांक हें मौल्य आमी दिवंक शिकात दोतोर नेकायिल्ल्या भुरग्यां लागीं विचारल्यार मागणें आसा गी आसा केदाळा सांजे सकाळीं सकाळीं ना मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो जर आतांच आमच्या कुटुंबांनी भुरगीं बाळां आमच्या हातांत आसतना जर पयल्यो घडयो भुरग्यांक घेवन आमी आलतारी मुखार वचना मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो ह्या भुरग्यांक म्हज्या घरांत देव पयलो म्हणलें विसर पडटलें आनी उरल्या संगतीन तांचें गमंक वेतलें देखून दया करून वडिलांनी आमी हें प्रयत्न करी जाय मोठो वेळ जाल्यार ही परवा ना पूण भुरग्यांक आनी घरच्यांनी सक्कड बोगां जाय म्हज्या जिवितांत देव पयलो ताका पयलो जागो म्हजी सक्कड कामां बगलेत दवरून ती सुरवात करच्या पयलें हांव देवाक समर्पितां ताचें आशिर्वाद मागतां उपरांत म्हजी राटावळ हांव मुखार शितां असलो मनोभाव कोणा थंय आसा सगळें ताचें काम आनी दीस तोच देव ताका राखता म्हणलें उडासां दवरया आज विविध कारणाक लागून हें घडना देखून आमकां वडिलांक ही जबाबदारी आसा दुसऱ्यान सांगाता जेवया उलोवया खेळया भोवया सुखा दुखांत वांटेली जावया आमच्या कुटुंबाक गरजेचें पूण ही मौल्य आज मायाक जातात विविध कारणाक लागून आनी एक व्हडलो देमसार मोबायल कोन्ना सांगाता जेवण ना सांगाता उलोवणें ना सांगाता मागणें ना ह्या मोबायलाक लागून देखून म्हजें एक सुचन कोणाक जाता ती करा कनिश्ट आमी 7 ते 8 वरां पर्यंत मोबायल बंद दवरया घरा आनी तो वेळ मागण्या सांगाता बसून जेवंक सांगाता बसून इल्लें उलोवंक खुशाली करूंक इल्लें खेळोंक आनी दिसपट्ट्या जिविताच्यो गजाली एकामेका मदें वांटून घेवंक दुसऱ्यान जेवणाच्या कुडाक मोबायल येना जावं वा जेवण वैयक्तीक कुडाक वचना जावं आनी हें आमी चड आनी चड करी जाय जर आमकां कुटुंबाचो एकवट जाय सांगाता बसून जेवी जाय आनी त्या मेजार मोबायल येवनूच हांवें म्हणचें तें येवंकूच नजो ती रुमांत उरास आनी दुसरें जेवण घेवन कोणाय की तांच्या रुमाक वचूंक सोडिनाय तांकां जाय जाल्ल्या जाग्यार वचून एकसुरें बसून मोबायल पळोवन आनी खावंक सोडिनाय हें आमकां आमचें जिवीत वस्तू केंद्रीत करता मनशां केंद्रीत करिना हें चड आनी चड घडोवन आसा हें आवय बापायनी समजा जाय जर आमची कुटुंबां एकवटीत उरा जाय मनशां शेगून वाडा जाय मनशापण वाडा जाय मनशाचो मोग भुरग्यांच्या काळजांत रुता जाय वस्तूंक दिमचो वेळ मनशाक दिवंक तांणी शिका जाय जाल्यार हें गरजेचें आमी करी जाय जालें नाजाल्यार आमची कुटुंबां खंडीत जावन फाड जावच्यार आसात म्हणलें उडासां दवर जेजू मरी झुजेन केल्ले बरी कुटुंबांतलो सर्व वावर सांगाता करया रांदचें ताका साकास दुमचें हाका झाडचें ताका हाका न्हय सक्कड काम आमचें एक घर आमी सक्कड सांगाता वावुरचें खंयचो वावर आसा तो सक्कडांनी वांटून करचो दादल्यांक तोच स्त्रियांक वचचो म्हणलो वावरांत आना आमी सक्कड समान कुटुंबां देखून सक्कड वावर सक्कडांनी करूंक शिका जाय झाडूंक शिका जाय धुंक शिका जाय उमळूंक शिका जाय आनी अशें एकामेका सांगाता मेळोवन वावर केल्ल्यान कुटुंबाचो एकवट तीर जाता एकामेका थंय अभिमान अभिरूस उपजाता आनी आमचें कुटुंब दीस वेतां घट आनी बळादीक जाता तो एकवट नाश जायना बरो संबंद रुता करया आज संबंद अस्कत जाला एक मोबायल काडून संवसाराच्या सक्कड मनशां लागीं उलयता पूण घरांत आसलेल्या मनशाक कितें जाता कितें घडटा तें आमकां कळीत आसना देखून मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो संबंद मिडिया मुखार न्हय वस्तू मुखार न्हय संबंद मनशां मदलो घट जाय आनी पयलें घराच्या मनशां मदलो सांद्या मदलो संबंध बरो ना अस्कत जालो तर आकर्शण आसना घरा येवं फाटी घरा येवं देखून तो संबंध तो बळवंत करी जाय मोगाचो जाय एकवटाचो जाय आनी पसंदेचो जाय आनी तो संबंध
बळवंत करया हो संबंध अस्कत करच्यो संगती खंयच्यो म्हूण सोदून काडया त्यो मुळावे हांतारच त्यो बंद करया आनी तो वळ आमच्या कुटुंबाचो संबंध बरो जातलो एकामेका समजतल्या एकामेका तो वळ आसा तशें स्विकार करतल्या ल्हान सुखी खातीर आमी झगडची नांव बक्षीत येल्या एकामेका सोस्तीक जातल्या झडती करचें आडयतल्या सुखी सोदचें सोरतल्या केदाळा संबंध बरो जालो जर सळावळांनी संबंध बरे ना वांटून घेना तो व्हड असलें पुरा घडगा सुखी सोदच्यो ल्हान संगतीक रागाक जमचें हें पुरा घडता कित्याक संबंध उदका वयल्या बळबुल्या बरें देखून तो बळवंत ना जाल्यार ल्हान संगतीक झगडें मन आसता खूब जाता देखून संबंध आमचो बळवंत करूंक प्रयत्न करया दिल्ली उतर भास पाळया केदाळा दिल्ली लग्ना वेळार पविस्नाना वेळार देवाक आनी पवी सभेक दिल्ली उतर भास आसा कितें म्हणून मोगान विश्वासपणान मान गौरवान जियेतल्या म्हणून हर एक दीस विसारी जाय आयचो दीस म्हज्या कुटुंबा सांगाता हांव मोगान जियेलां विश्वासपणान जियेलां एकामेकाक मान गौरव पुरत्या मापान हांवें दिला ती देवाक दिल्ली उतर भास पवी सभेक दिल्ली उतर भास एकामेकाक दिल्ली उतर भास पविस्नाना वेळार भुरग्यांक कातोलीक भावार्था प्रमाणे वागयतलो म्हणली भास दिल्या ही भास आमी कितल्या मापान पडल्या कितल्या मापान म्हज्या भुरग्याक देवाची पवित्र पुस्तकाची मागण्याची दैवीक संगतीची वळख आसा ती दिवंक आमी प्रयत्न केला तें सवाल आमी आमकां विचारूंक जाय मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो नाजाल्यार आमी सुखीदार जातले हांव देखून दिल्ली उतर भास पविस्नाना वेळार लग्ना वेळार दिल्ली पाळया शेगून रुता करया अवगूण वायटांक मरया आमचे थंय शगून आसा जायतें दुसरें वचप आमकां तेंच म्हणटा शगुनान आमचें जिवीत सोबोवंक आमकां उलो दिता आनी केदाळा शेगूण वाडटात वायट आमचे तावन पयस वेता वा वायटांक आमी मरा जाय ते धांवडाय जाय आनी एकामेकाक कुमो करी जाय आमी कितें आसलें अवगूण काडून शेगुणांनी वाडोवंक आमी प्रयत्न करूंक आसा वाड्यांक आनी फिरगतीन जिवाळ जपया आमकां जबाबदारी कुटुंबाची मातन्हय आमी पवित्र सभेचे सांदे देवाच्या व्हडल्या कुटुंबाचे सांदे देखून आमचे मिसांव आमचे आपोवणे आमची जबाबदारी म्हज्या वाड्यांक म्हज्या फिरगजेंत थंय कितें वावर आसा तातूंत सगळ्यांनी सक्रीय रितीन बागे जाय भुरग्यांक ल्हान प्रायेरच वाडोई एक आमचें विस्तारलेलें कुटाम फिरगज आमची व्हडलें कुटाम आनी हांगासरी देवान आमकां दिल्ली देणी विळयो करून हें भावार्थी कुटाम जिवाळ करूंक आमी मिनत घेवंक आसा म्हणलें मौली आमी शिका जाय आमच्या भुरग्यांक आमी शिकोवंक आसा आमचें घर कुटाम कुमसारी करया कोर्त न्हय कुमसारी करया म्हणजे एकामेकाक कितें सोडून आसा तें समजून घेवया बसून इत्यार्थ करया तेच्या बदलाक झगडचें आनी वायट आरोप करचो आनी थापचें हें केलें जाल्यार आमची कुटुंबां कुमसारी जायना कोर्तूच जाता आपणाचें सारकें म्हणून वाद करून बसल्यार कुटाम कोर्त जाता म्हजें सारकें म्हजें चला जाय तुजें सारकें न्हय असलो वाद आमचें कुटाम कोर्त करता कोणूच जिकाना आनी ना समाधान मुखारून वेता समाधान कुटुंबांतलें नाश जाता देखून मोगाच्या भवानो आनी भयणीनो ल्हान सुखी करतना आमी तर्क करच्या बदला बसून सोस्तीकायेन आयकोवया सोडतोड करया सूख वळखोवया हांव चिंता आमचें कुटाम कुमसारी जातलें आनी बक्षाने मेळटलें समाधान परत पाटी येतलें जर एकामेकाची सूख वळखोवन सारकें करचें मन केलें तर गरज कुटामच सर्ग जाता आनी जाय कित्याक आमी देवाची भुरगीं त्या घरांत जियेता देखून हें आमचें मिसांव आनी जबाबदारी अखरेक भगवंत कुटुंबाची फेस्तां आचरण करतना बापायांक म्हजो उलो जुजेची देख घेया जुजे बरी जाया जुजे कसलो देवाक विधेय प्रामाणीक नितीवंत मनीस सदांच देवाक आयकोन तें कार्यगत केल्लो आनी देखून बापायांनी जुजे बरी जावंक प्रयत्न करी जाय आवयांनी मरये बरी जावंक प्रयत्न करी जाय मरये देवाक संपूर्ण कल्ती जाली दिल्ली उतर भास तिणें अखेर पर्यंत पाळलें आनी एका कुटुंबाक मोगाळ आवय जाली आज आमची सर्वांची ती आवय जाल्या आवय आनी मरयेची देख घेया आदर्श जावं भुरग्यांनी अनुशान कोणाची देख घेजे जेजूची देख घेजे तुजो पप्पा जुजे
तुजी मम्मी मरी आनी तूं कोण कुटुंबान जेजू कित्याक कोण येता तुज्या काळजान जेजू येता ओके देखून आमी जर तर बापायांनी जुजेची आवयांनी मरयेची आनी भुरग्यांनी जेजूची देख घेवन कुटुंबान जियोंक प्रारंभ केलें आनी आमची जबाबदारी कितें म्हणून समजोन ती प्रामाणीकपणी जारी केली तर खंडी जावन आमची कुटुंबां भाग्यवंत जातली भोवीस जातली देवाक नांवाडूंक वाखाणूंक पावतली असलें भाग आमच्या कुटुंबाच्या सक्कट संद्यांक फावो जावं दी म्हणून मागे रवया जे भावार्थाची उसारणी करया एकाच देवा सत मानदा आनी एका समयात जेजू क्रिस्ताक सत मानदा देवाचो एकलोच पुतो सरकाळा आदी बापातान जल्माला देवादान देव उजवाडादान उजवाड खऱ्या देवादान उपजाल्लो खरो देव तो देवादान जल्माला ताका रसूंक ना बापाच्या सैम बसो ताजे वरवीं सर्व वस्तू केल्या आमा मनशां पासून आनी आमचे सोडवणे पासून सरकार दामदो देवलो आनी पवित्रत्म्या वरवीं अहंकार मरयेची उदरी ताणें कोड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे पासून पोंच पेल्या दाकाल ताका कुर्सार मारलो ताणें कसमरण सोंसलें आनी ताका निकी पिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनः जिवान जालो सरकार सरलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला दिव्यांचे मेल्यांचे मनुश्य बी करो वैभवान तो परतून येतलो आनी ताचे राजवडकेक शेवट आसचो ना आनी पवित्रत्म्याक सत मानता सुमी आनी जीवदाता अर्दो बापा आनी पुताता निपजाला बापा आनी पुता बराबर ताकाय समसारको नमस्कार आनी महिमा फावो प्रभाच्या वरवीं तो उलयलो एकेच पवित्र कातोलीक आनी दमदुता वरवीं स्थापल्ले सभेक सत मानता पातकांच्या बक्षाण्या खातीर एक पवित्र स्नाना सामान मानता आनी मेल्यांच्या आपणा जिवानपणाक आनी शासनाच्या जिविताक विश्वासून रावता आमेन जी मागणी जी प्रार्थना सर्वेस्परा देवा मुखार दवरून आमची कुटुंबां भाग्यवान पवित्र कर म्हणून मागे मुगाळा बापा पय सभेचो वडील जावन आसच्या बापा फ्रांसीस सर बिस याजाक धार्मीक भाव भयणी आनी लायक भावार्थ्यांनी ह्या जुबलेवाच्या वर्सा कश्टांत संपलेल्यांक पिडेस्तांक आनी गरजेवंतांक भरोशाची आनी बुजवणेची किरणां फुंकोवंक तुजो आदर लाभून मागता हांव बापा आमचे मागणे आय आमच्या राष्ट्राच्या मुखेल्यांनी सतानितीन शांतीन आनी मनशा गौरवान जिवोवच्याक उत्तेजन दिवंक आनी लोकांच्या बऱ्यापणाक पडचे तसली योजना रुपीत कर नवो भरोसो दिवंक तांकां फावो कर म्हूण मागता हांव बाबा आमचे मागणे आय आमच्या फिरकेच्या सर कुटुंबांनी नजरताच्या भगवंत कुटुंबाची देख घेवन सुरवातेच्या उजवाडान मोगाचें विश्वासाचें आनी भरवशाचें जिवीत जियोवन समाजाचेर बरो प्रभाव घालूंक तुजी कृपा लाभय विविध समस्यांक वळख जाल्ल्या कुटुंबांक तुजो बळवंत आदर लाभय म्हूण मागता हांव बाबा आमचे मागणे आय मलगड्यांक विविध पिढ्यान वळवळच्या पिडेस्तांक निरासपणान जियेतल्यांक दुबळ्यांक निराश्रितांक जजा आनी हेर रितीच्या कश्टांत संपडलेल्या शोशणाक वळख जाल्ल्या ह्या जुबलेच्या वर्सा तुज्या पुता जेजूच्या कुर्साच्या सत्तेतावन नवो भरोसो आनी बुजवण मेळ्याची कवरून मागता हांव बाबा आमचे मागणे आय नजरताच्या भगवंत कुटुंबाची वडिलां मरी आनी जुजे बरी आमच्या कुटुंबाच्या वडिलांनी देवाचो मोग भुरग्यांक कळीत कर देव आपोवणें तांच्या काळजांत फुलोवन येवच्या प्रेरण दिशें कर म्हूण मागता हांव बाबा आमचे मागणे आय ह्या एकरिस्ताच्या मेजा भोंवरी हजर जाल्ल्या आमी सर्वांनी कुटुंबा जिविताचें म्हत्व समजोवन आदर्श कुटुंबा रुपीत करच्या दिशेन सुवातेच्या मोलांनी बांदून हाडलेलें जिवीत जियोंक आम्हा सर्वांक तुजी कृपा दी म्हूण मागता हांव बाबा आमचे मागणे आय आज अनुशान पयले फावटी तुज्या पुता जेजूची कूड आनी रगत सेवताना तुजें जिवीत ताच्या काळजांत वळय आनी जेजू तें सदांच एकवटान रावोंक ताका कृपा दी म्हूण मागता हांव बाबा आमचे मागणे आय मौनपणी आमच्या वैयक्तीक गरजां बसत मागे सर्गींच्या मोगाळ बापा ही मागणी तूं स्विकार कर तुजें बेसांव आमकां दी कुटुंबाच्या देण्या पासून तुका दिन वाचतां ह्या कुटुंबांत तुजी खुशी जारी करून जुजे मरी जेजू बरी आमी भाग्यवान
भाग्यवंतपणाची जिनी जिवन तुका महिमा दिवंक पावकार हें मागता हांव तुज्या पदा जेजूचे नवी मगाळ बांबयनीनो मी बटम जे बलिदान सरपदवे दरा देवा बापा मन दादसलाय जाव म्हणून मागा मगाळ बापा आमी तुका हो पारीकपणाचो यज्ञ समर्पित हांव आनी देवाचे अवकार मायेचे आनी भाग्यवंत जुजेचे विनवणेन आमची कुटुंबां तुज्या मोगान आनी शांती तीर्थ वर्मोन खालतेपणी मागता हांव जेजू क्रिस्ता तुज्या पता वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बाबा सर्पद्वेदरा आनी सासनाच्या देवा सर्व कळे आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी दोगा दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो जेजू वरवीं आमकां नवो उजवाड उदेलो देवान मनशाक आपले हात उगडले आनी मनीस नव्यान ताचे वेंगेन आयलो तुज्या सासणीक शब्दान मोगाच्या पुतान आपणाचेर घेतली आमची असक्तकाय अशें आमच्या विनाशी सायबान फुंक्याक चडलो अविनाशी मान एकवटवो कितलो आजा पांचो सोमेस मनशांक जिवी देवाचे एका मनशा वरवीं फावो जाले देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवात ओम सर्गी तुका जय जय सर्वेश्वराचे नामी एका दाता जय ओम सर्गी तुका जय जय उतराम गायन करता भक्तीपणे में ओढा भाग्य वे बापा करस तुम पवित तुम सगळ्या पवित पोणाची सर तुझ्या पवित आत्म्याक धाडून ही देणी पवित कर म्हण आमी मागतां जावं दी आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कसमरण
सोसूंक वेच्या आदी ताणे उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळे, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पुंची. तेच परीन जेवान जातस ताणे कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळे, तुमी समेस घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची कास, नव्या आनी सासणी कराराचे हे रगत, पादकांचे बक्षाने मेळच्यात तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत ते वारवतले, हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्दसगुट परगटुया. जेजू तुझे बाबा जेजूच्या मरणासून पण बांदपणास आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत आसूं उंडोवणी सर्वणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करप आमकां फोव केलें देखून आमी तुका आदेन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर्मान मी नम्रतयेन मागता. सर्वेस्पराक के पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, पिटर पॉल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पण अजिबानपणाचो बरो धरून मेल्या त्या आमच्या भाव भयणीची काकळत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे बरजळीत मुखामळ पळोवन फोव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अवकार मरे देवाचे माये संगती, सांजुजे ती सोपती, भाग्यवान दमदूत, भाग्यवान सेबास्त्याव आनी सर्व काळे तूं कामान वाल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या आपतावर. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू थंय पवित्र म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सरवंदन आनी वैभव तुका सस्नाच्या सस्नात. आमेन आमेन आमेन. आमची कुटुंबां भाग्यवान करूं कृपा मागे. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाम पवित्र जावं, तुझे राज आमकां, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवन दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परास वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत स्वस्थ काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे भरवशान अतिरिक्तेल्यांक आमकां तुजे उदार काकूळ दीन सरपात कांदी सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय.
सुमियान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता आनी म्हजी शांती तुमकां दिता. म्हज्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी रास करताय ससनाच्या ससनाक. सुमियाची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. सुमियान दिल्ली शांती आमी वंटून घेवया. देवाची संसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाची शिडये संसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाची शिडये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक पयलली आमी सुभाग. सुमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फवना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. आमच्या काळजात जेजू तूं ये, हार्दिक स्वागत तुका. जिवीत नंदन करूंक तूं ये, आमच्या मोगान राया. आमच्या काळजात जेजू तूं ये, हार्दिक स्वागत तुका. जिवीत नंदन करूंक तूं ये, आमच्या मोगान राया. तूं हांसार वर्सां पुर्वी जल्माक आयलोय. संवसाराक समतोल सांडून आमच्या काळजात जेजू तूं ये, हार्दिक स्वागत तुका. जिवीत नंदन करूंक तूं ये, आमच्या मोगान राया. मोगला जेजू आयचो दीस तूं म्हाका फावो खातीर हांव तुका करता. पयलो बोटी तूं म्हज्या काळजांत आयलें जेजू. सदांच म्हज्या काळजांत राव. शांती आनी मोगान म्हाका भर. अर्गा तुका सोमे जेजू. भोव कळवळ्या बापा ह्या सर्गींच्या जेवणा वरवीं तूं आमकां नवी घटाय दिताय. पवित्र कुटुंबाची देख सदां आमच्या दोळ्या मुखार दवरून ह्या जिविताचे त्रास आनी कस संपल्या उपरांत सासनाक तुजो सांगा जोडूंक आमकां फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पदा जेजूचे नवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सर्पद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून ह्या क्रिस्ताचे शांतीन हांव तुमकां धाडटा.
सर्गींच्या बापा तुझ्या पुता जेजू सोपासका सुगूट भक्तीन आनी बाबार्थान संभ्रमो तुवें आमकां फावो केलाय भगवंत माये संगी तुझ्या पुताचे कश्ट मर्म आनी पुनर्जीवन पावणियाळो आमकां आदार दिवच्या ह्या अर्जार मायेच्या कोंताचे तुजो दयेन आशिर्वाद घाल आनी हे आमचे यात्रीक पयन संपोवन सर्गी राजाक येवंक तुझ्या पुताच्या जेजूचे नवी आमकां फावो कर आमेन. सर्वेस पर तुमचे सवे आसो सोमिया जेजू क्रिस्ता मनशा कुळाच्या सुरवंदरा तुझ्या मोगा पसोप आनी तुजे मायेच्या कार्मेल दोंगराच्या भगवंत ओंकार मायेच्या मोगा पसोत वो तुजो साकोर अनुश व्हडे भक्तीन हे बेंतीन घालतो तुज्या उजव्या हातान तीन तो पवित कर आनी तिचे विनवणेन खोट्या दुस्मानान ते बचाव जावं मरण पर्यंत तुजे कुरपेन तो ती रवोनी जो जियेताय आनी रास करताय ससनाच्या ससनाक